everyone, welcome back to another vlog of Goal Family Files. So सकाळची जाले 8:30 आणि अयंशाक आता वयता स्कुलान पावपा. हो पळय अयंश आयज विदाउट युनिफॉर्म धुवपा पडला तेजो. सो काल कोणे कोणे मोमोज रेसिपी पयली ती कमेंट करून सांगा म्हाका. आणि काल मोमोज खाले आणि मागीर सांजची न्हू म्हाका मायग्रेन प्रॉब्लेम जालो आणि राती हांव मागीर 7:30 न्हिदलें. आणि अयंशाक बीन मागीर तेणें बरयलो राती दिसता 9 कितल्या खबर ना. म्हाका सामकी न्हिद्यो उबी तकलीत उबी धरपा जायना जाली, इतलो म्हाका मायग्रेन प्रॉब्लेम जाल्लो काल. सो आतां मातशें बरें दिसता. आतां सकाळी ब्रेकफास्ट बीन केलो हांवें. आणि काल न्हू सकाळी हांव ब्रेकफास्ट बीन करनासतना गेल्लें आणि मागीर डायरेक्ट हांव जेवलां. सो तेका लागून न्हू मायग्रेन प्रॉब्लेम स्टार्ट जालें. वताक खूब भोंवलें काल हांव. सो आतां हांव एवॉयड करतलें वताक चड भोंवपाचें. कितें सोडा जाल्ली मारा. सो गायज अयंशाक स्कुलान पावलेले हांव आणि अयंश न्हू उठ्ठनाच म्हाका फर्स्ट क्वेश्चन अयंशाचो ह्या दिसांनी कितें आसता, मम्मा आयज फुटी. सो तेका ना म्हणत न्हू मागीर तेका राग येता, मागीर तो रडपा लागता फुटी ना म्हणटकीर. आनी मम्मा आयज फुटी हय म्हणत जाल्यार फुटी खरी फुटी आयज हय म्हणटकीर तो तेका मागीर सॅटिस्फाय जाता आयज सुटी. सो ह्या स्कुलान मागीर तो मातसो रडपा लागलो. म्हाका तेणें सांगलें मम्मा म्हाज्या फुड्यान राव वचनाका घरा. सो टिचरी मागीर तेका ओडून व्हेलो आनी बसयलो माडयेर आनी रावलो. मागीर हांव आनी फाटीं वोन पळोवन आनी एकटें चलोंक लागलें. चण्याचो रोस करपा चणे पोटेटो मिरची आनी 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 कितें घातलां हितून हळद आनी मीठ कुकरान लायला. आनी ही पळय हांगा सोय हांगा कातून दवरल्या. मिक्सरान लावपा आसा. तर चणे हांवें 7-8 शिटयो काडून पयल्यो, म्हटल्यार हे शिजोना ते हांवें ऑन द स्पॉट घातलेले चणे. हांगा न्हू मेथयेची भाजी चिरून दवरल्या, बारीक शिनून दवरल्या. सो आयज हांव करतलें मेथयेची भाजी. ती तुमकां दाखयता कशी करती. पूण हांव आतां हेंच्या स्कुलान पावपाक गेलें न्हू, थंय एक गाडो आसा हेजो भाजयेचो. सो थंय गेल्लें म्हटल्यार तो बंद नाशिल्लो. म्हाका जाय टोमॅटो. सो आतां हांव फोंडा वचपा आसा. येतना मागीर टोमॅटो घेवन येतलें आनी मागीर हांव भाजी करतलें. आतां सद्या चणे शिजत जाल्यार मागीर वांगडाच रोस करतलें आनी वयतलें. म्हाका आयज गाडयेचो इन्शुरन्स करपाचो आसा आनी लास्ट डेट आसा. ऑन द स्पॉट सामकें लास्ट मुमेंटाक रावलें हांव आनी अकस्मात म्हाका याद जाली इन्शुरन्स करपा आसा म्हणून. सो गायज फटाफट भायर सरलें हांव आनी आतां रोस करून काडटा. परत हांवें 2-3 शिटयो काडल्यो कुकराक. पयलीं एकदां काडलेल्यो पूण तो शिजोना आशिल्ले चणे. सो आतां परत काडल्या. आनी 9:30 जाता आसा. इन्शुरन्स जे कंपनी आसा न्हू ती ओपन जाता. इन्शुरन्साचे ऑफिस जे आसा ते ओपन जाता 10:00. सो ती 10:00 येता. मागीर ते सगळे ती सुशेगाद करता म्हटल्यार खूब टायम आसा. तितले म्हळ्यार म्हाजो रोसय जातलो. 5-10 मिनटां भितर हांव पावतलें फोंडा. सो चणे शिजलेले आसा. पळोवया शिजले अशें दिसता. हय शिजले. वाटपा इल्लें घालुया. चणे जे आसा शिजोवन दवरले आतां. आनी हे पळया मिरसांग वाटल्या. मिरसांग इन द सेन्स फक्त सोय आनी 2 लवंगां घातलेलीं आनी चणे घातलेले. सो लेजी जी आसा न्हू आळशीपणा करता तांकां लागून हो रोस बरो. इन्स्टंट रोस हो. हेका भाजपाक पडना. डायरेक्ट सोय कातली वाटली जाली. आनी हो म्हाका न्हू खूब आवडटा. बेस्ट बरो जाता वयल्यान रोस असो. सो सोय घातलेली वाटलेली घातली हांवें. मीठ उडोवया. गरम मसाला 2 चमचे उडयता सद्या. ही पळया कोथमीर इज मस्ट. कोथमीर घातल्या शिवाय रोस जो आसा बरो जायना. कोथमीर घालपाकूच जाय. सो गायज रोस जाल्लो आसा म्हाजो. आतां बंद करता हांव. दुश्मन जो आसा वयर चल्लेलो आसा आतां आनी रावना. आतां निट्ट वयता. हा वत कसलें रे बाबा. शी पावलें हांव. हें पळया नॅशनल इन्शुरन्स. काम जालें म्हाजें. आनी एक सरप्रायज म्हाका मॅडम न्हू एकटीच आशिल्लें. स्टाफ कोण ना तेंचो. आनी ती म्हाका कशी वळखली खबर ना. मीन्स थ्रू युट्यूब न्हू
लास्ट टायम हांव 4 म्हयने पयलीं हांगा येयल्ले आमचे कार हें करपाक इन्शुरन्स क्लेम करपाक. सो म्हाका ती म्हाका विचारपाक लागली जालें गो तुजें इन्शुरन्स क्लेम. सो हांवें म्हणलें हय. हांव सामकें सरप्रायज जालें. मॅडम तुमी म्हाका वळखली? हांव म्हणलें हय. तशी एक आसता न्हू जाल्यार. सो फर्स्ट इम्प्रेशन इज लास्ट इम्प्रेशन म्हणटा पळय तशी गजाल जाली म्हाजी. आनी आतां तिणें म्हाका एक सांगता तुमकां घरा कडेन. सो कांयच घरा पावलें हांव आनी सांगपाचें आशिल्लें तुमकां. मॅडम ती जी आशिल्ली न्हू हेड तेंची, सो ती सांगताली की कोणाक कोणी आसल्या पळय गो म्हणून SSC पास बीन जाल्लो तेंकां खंय एजंट जाय इन्शुरन्स करपाक बीन. SSC पास जाय मिनिमम 18+ आसपा जाय कोण आसा तो. आनी व्हडलेशें कांय ना. 2 तरांचे आसता खंय तेंगेले. एक तर एग्जाम रिटन एग्जाम आसता खंय तशें बीन एजंट जावपाक शकता. आनी एक खंय तेंच्या ऑफिसांतल्यानूच खंय एग्रीमेंट एक सायन करून घेता. आनी मागीर एक 20 मार्क्साची एग्जाम आसता खंय. जर कोणी इंट्रस्टेड आसल्यार पळय म्हणून सांगा ती. सो कोणी इंट्रस्टेड आसल्यार कमेंट केल्यार जाता. हांव एड्रेस दिता खंयचो तो. आनी मॅडम जी आसा सामकी बरी डावन टू अर्थ बरी सामकी उलोवपाक बीन खूब फ्रेंडली आसा. आनी स्टाफ बीन बरो आसा. आनी एक चेडूं सुद्दां आसा थंय बेश्टें पिवन टायप आसा तें. सो तेका सुद्दां ती शिकयता अशें कितें ऑफिसान PCचेर. आतां हांव इन्शुरन्स हें करपाक गेलें न्हू. सो तेका सुद्दां ती शिकयताली. सो सामकी डावन टू अर्थ आसा मॅडम. सो कोणी इंट्रस्टेड आसल्यार सांगल्यार जाता. पार्ट टायम असो ऑफिसान वचून बसपाकूच जाय अशें ना. 2 दीस वचून मातशें खंय शिकपाचें म्हटल्यार अशें व्हडलेशें कांय आसपाना. तें कितें शिकोवपा आसा ती शिकयतली ती. म्हणल्यार लोकां कडेन कशें उलोवपाचें कितें सांगपाचें तें बीन पयलीं कळपा जाय. नॉलेज आसपा जाय. तुमी नॉलेज नासतनाच कशी लोकांक इन्शुरन्स करपाक लायतली. सो तें कितें सांगतली खंय ती. मागीर उरलेलें तुमकां जाय तेन्ना कोण मेळटा पळय तेन्ना मागीर तेंकां व्हरोन थंय दाखोवपाचें. आनी तें कितें तें मागीर उरलेलें तें कितें आसा तें थंय करपाचें मागीर ऑफिसान. सो टोमॅटो घेवन येयला हांव आतां करुया हेजी भाजी. कसली म्हणटा ती कसली मेथयेची भाजी. सो कढाई गरम करपाक दवरल्या आनी इल्लेशें तेल घालुया. 3 चमचे सुमार. आनी कांदो तळसून घेवया पयलीं. कांदो मातसो तळसलो म्हणटकीर तितून घालपाचो टोमॅटो. जितलो टोमॅटो घालतली तितली टेस्टी भाजी लागतली बरी. सो टोमॅटो घातले म्हणटकीर म्हाजें नेक्स्ट जें काम आसता तें आसता मीठ घालपाचें. सो मीठ घातलें म्हणटकीर मातशें टोमॅटो जो आसा सॉफ्ट जाता रोखडो. सो टोमॅटो सॉफ्ट जाल्लो आसा. आतां घालुया भाजी चिरल्या ती. आनी मिक्स करून घेवया सारकें. टोमॅटो कांदो आनी भाजी बरी आरती परती मिक्स करून घेवपाची. आतां मातशी धांपून दवरुया थोडो टायम. सो पळोवया आतां कितली कमी जाली ती धांपटकी. 10 मिनटां सुमार धांपून दवरली आनी उदक सुद्दां सुटलां. उदक घालूं नाशिल्लें हांवें. सारकी धांपून दवरीत न्हू जाल्यार वाफेनूच ती भाजी बरी शिजोन येता आनी कमी जाता मागीर. आतां घालुया दाळ. तूर दाळ फुगोवंक घातलेली हांवें 1-2 वर पयलीं. आनी इल्लीशी सय ऑप्शनल आसा तुमकां जाय जाल्यार घाला. परत आरते परते सगळें मिक्स करून घेवया. आनी आतां धांपून दवरुया. दाळ मातशी शिजपाक जाय न्हू ती. सो परत 5-6 मिनटांनी काडप ओपन करून भाजी शिजल्या काय ना ती. आनी इल्लेशें गोड घाला. गोड सुद्दां ऑप्शनल आसा तुमकां जाय जाल्यार. हांव बाबूक लागून करता तेका लागून हांव गोड बीन घालता. आनी अशी भाजी करीत न्हू खूब टेस्टी लागता मेथयेची.
सो गायज भाजी ऑलमोस्ट रेडी जाल्या आणि तुम्ही जाय जाल्यार सामकी बारीक चॉप करपाक शकता. माझे कडेन इतली बारीक जायना, सो मोठे मोठे तुमकां हें दिश्टी पडटले, इग्नोर करा, आमी तशीच खाता. आणि हे ऑप्शनल आसा, गोड जे आसा ते ऑप्शनल आसा, तुमकां जाय जाल्यार घालपाक शकता, नाजाल्यार घालपाक जाय अशें ना. हांवें घातला हेंच्याक लागून, आनी मिरसांगूय घातली. आतां मिरसांग हांवें घालूना कित्याक काय मागीर बोवाळ मारता, हेंच्याक लागून केल्या हांवें ती भाजी. सो गायज 5 मिनटां म्हणून बसपा म्हणून फुरसत आसना म्हाका. आतां भाजी जाता म्हणल्यार आतां रोखडी पळया 12 5 मिनटां आसा, दाखयता तुमकां टायम. ही पळया 12 5 मिनटां आसा. अयांशाक हाडपाचो टायम जाल्लो आसा, तो वयता अयांशाक हाडपाक. आनी मागीर पळोवया फुडें कितें तें. पळया काय हांगा कितले आसा ते. हट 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 सांगतालो न्हू व्हडलो जालो की सांग. कितें काडटा ते न्हू, आनी कितें सांग तूं म्हाका स्कुलांतले. व्हडलो जाल्यार रडना, रडना आतां. सो 12 जावन 10 मिनटां जालीं आनी कास्ताची भूक लागल्या, म्हाका सांगपाक शकना. सामकी चुरचुरोन काल राती मागीर उलटी जाली न्हू, मागीर हांव 7:30 न्हिदलें. ते मागीर आनी जेव बीन ना, उपाशीच न्हिदलें. कित्याक परत खायत परतूय तेच जाता मागीर सेम. सो म्हटलें मायग्रेन जो आसा तो निवळो न्ही सारको. आनी म्हाका लायट सुद्दां नाका आशिल्ली, काल लायट पेटलेली, दिश्टी पडो जाय आवाज अयांशांनी काना कडेन गाडी चलयतालो, सो तेकाय बीन तेंगसो घातलो तिडकीन. सो सामकें न्हू हें आसा त्या टायमार म्हाका कोणें हें करपाचें ना. सामकें हांव हितून आसता, कितें म्हणटा तें रौद्र रूप धारण केल्लो आसता जेन्ना मायग्रेन प्रॉब्लम जाता तेन्ना. सो मागीर तेणें राती तेका बरयलो, 9 कितल्याक बरयलो तें सुद्दां म्हाका खबर ना. तो म्हाका बरय म्हणून फाटीं लागलेलो, आनी म्हाजे कडेन जायना. आनी आतां जेवता बेगीन फटाफट. अयांशा बरयता, अयांशाक आतां 1 वर जाय जेवतले जाल्यार. तो जेवतलो मागीर हांव जेवतलें. सो गायज आयचो ब्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. मेळुया नेक्स्ट ब्लॉगान.